आज आम्ही हांगा प्रोटेस्ट दवरलो आहा. तुम्ही पळोवपाक शकता रिपोर्टराक तुमकां हांगा मुद्दाम आमी इन्स्पेक्शन सायट दाखोवपाक हाडलेले आहा. हांगा पळय नालो व्हांवता आमगेलो. हांगा ह्या उदक आमगे मेन एका नाल्याक जॉयन जाता आनी थंयसर आमी विसर्जन करता. ह्या सायडीच्यान तुम्ही पळयलें जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटलें हे जे तेगे वेस्ट जे पिकरी फार्माचे वेस्ट सोडले आहा पळय हे सगळे हांगा साठोवन उरले आहा. तेच पळय अशें व्हांवन अशे सायडीन ह्या नालाक उदक सगळें उदक नालाक देंवता आनी हे उदक नाला वचोन सगळे आमगे बांयक येता. ते उदक बांयचे लोक खाता कित्याक आतां नळाक आमकां सारकें उदक म्हणटा मेळना. तो प्रॉब्लेम जाला आसतना आमी हेच उदक बांयक वचोन बांयचें उदक आमी खाता. हो आमकां सामको त्रास जाल्ले आसा. ताका लागून आमी पिसफूल आयची एक दिसाक लागून पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलो आसा. कित्याक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक कळपाक जाय कित्याक ह्या लोकांक कितले त्रास जाता तो. जर गव्हर्मेंटान हेजे अगेन्स्ट आतां चवथ लागीं पावल्या चवथ म्हणल्यार कांय एक्शन घेतलें ना जाल्यार आमी हेज्यांनी मोठो प्रोटेस्ट करपाचें ठरयिल्लें आसा. ते मागीर तेणी कितें जर तेजी कॉन्सिक्वेन्सीस जाले जाल्यार गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज रिस्पॉन्सिबल आसतले. हेचे पयलीं गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी हांगासर पोल्युशन बोर्ड येयलो हेल्थाच्यान येयलें इन्स्पेक्शन केलें. हांगा तेणी सगळें पळयलें तांकां दोळ्या मुखार सगळें दिश्टी पडलें पूण रिपोर्ट सगळो तेच्या फेवरान पॉझिटिव्ह दिला. हांगासर कांयच ना म्हणून पॉझिटिव्ह रिपोर्ट पावयल्लो आसा. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की आमकां ह्या हेजेर न्याय दिवचो. गव्हर्मेंट आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम सांगता गोंय हें स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक जाय म्हणून. पूण स्वयंपूर्ण गोंय जावता जाल्यार हे असली लोकांच्या जिवाचेर खेळोन आमकां गोंय स्वयंपूर्ण गोंय जाता. आमी इतलेच गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता हेजेर तेणी दखल घेवची आनी आमकां तुज्यान तेणी हे न्याय दिवचो.